वाईट घटना घडल्या की आमचे प्रतीक कान्नायक भुरगो त्यांच्या घरात उजो लागला. आता उजेचो कॉज कितें तो फायर ब्रिगेड फायंड आउट करता, पूण तांकां ऑलरेडी सांगलेलें आहा की तेंच्यांनी सगळं जे लॉसीस जाले ते पंचनामो रेडी करचो म्हणून, जेणे करून मामलेदाराक रिपोर्ट दिवन गव्हर्मेंट लेवलाचेर तांकां कितें मदत मेळटली ते प्रोसेस ते स्टार्ट जातले. पूण आतां मीन वायल तेंचे जे घर जे तुमी पळयलात जाल्यार कंप्लिटली लॉस जाला आनी वयले वाशे जावं नळे सगळे ओपन म्हणजे काबार जाल्ले आहात आनी बेगिनात बेगीन तांकां रिपेर करपाची गरज आसा. ताका लागून ऑलरेडी आमच्या टिमीक आमी सांगलां फाल्यांच्या फाल्यां कामूय स्टार्ट जातलें. आमी आमच्या ओन पोस्टाचेर ते एंटायर जे लॉस जाला ते रिपेर करून तांकां इमिजिएटली विदीन 3-4 दिसां भितर रिपेर करून दितले, जेणे करून तांकां परत रावपाक हांगासर बरे भशेन मेळटले. तांकां सपोर्ट करपाक सगळे जाण हांगासर येयले म्हणून तेंचे धन्यवाद म्हणटा. इमिजिएटली जाता तितलो प्रयत्न आमचो इतलोच आसतलो की अशें घटना जाल्या उपरांत आमचे कडेन प्रायोरिटीन तांकां तेंचे नीड कितें आहा ते नेसेसिटी कितें आहा ती फुलफील जाता. आयज सकाळी 10 वरांचेर आमच्या चोनसाय कान्नायक वाड्यार सडनली एक इन्सिडंट घडलो की शॉर्ट सर्किटाक लागून कित्याक लागून ते खबर ना, पूण लॉक केल्लेले तेणी विनू कान्नायक आनी प्रतीक कान्नायक ह्या घराचे. तशी ती भितून घरान जाणटेली आसली घरान आनी सडनली तो सायडीच्या रुमान न्हिदलेलो. ताका हे जाल्या उपरांत हे वयता पालोवपाक वयता जाल्यार चान्स ना, लॉक केल्लेले आसलेले आनी तो नासलो घरा कडेन की डायरेक्ट वयर वाशांक आग लागून सबन घराचे अर्दे ऑलमोस्ट हे जाल्लेले. तितल्यान सडनली आमी हेका कॉल केलो, आमचो कॉल येयलो की अशें अशें हे जालें म्हणून. तेन्ना इमिजिएटली फायराक कॉल केलो आनी तेंच्यांनी तेच्या पयलीं केले. इमिजिएटली जाता तितले बेगीन ते पावले. तेच्या पयलीं आमचो एक लोकल सुद्दां एक फायर ब्रिगेडांतलो आमचो एक ड्युटीर वयतालो, ताका कळ्ळ्या बरोबर तो सुद्दां ऑन द स्पॉट ह्या स्पॉटार पावून तेणी हेल्प केली. आनी तशेंच पंप बिलां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे आमचे जे लायनमॅन आसले ते स्पॉटार ऑन द स्पॉट पावले. आनी आतां हे पयले जाल्यार हाफ ऑलमोस्ट त्या घराचे हे ऑलमोस्ट अर्दे हे जावन गेल्ले. तेंच्यांनी अर्दे हाफ सेफ केल्ले. तेंचे कितें कितें सामान आसलें भितून रुमान हे पळयता जाल्यार कांय तशें हे उरोंक ना, भितून सगळे ऑलमोस्ट मेल्ट जावन गेल्लेले आसले.